Sen mesajı gülüm. Sen masaya gülüm. आमचे सगळ्यांचे नेते श्री मनोहर पर्रिकर यांची आज बर्थ ॲनिव्हर्सरी आणि हेच्या निमित्तान आम्ही दर वर्सा हांगा येता इन्स्पिरेशन घेवपाक तांचो आशिर्वाद दिवपाक की गोंय राज्यांत सरकार वेगळ्या तरेन लोकांचे एक बरे रितीन तांचे जे मनांत जे कितें विचार आशिल्ले ते विचार फुडें व्हरपाक आमचे श्री तरवडकर आमचे सिनियर लिडर आनी गोंय राज्याचे सभापती श्री सुभाष शिरोडकर श्री दाजी सरकर दिव्या आमचे चीफ सेक्रेटरी पुनीतजी डिजी आमचे जी जसपालजी आनी बाकी सगळे आयिल्ले आसा एक स्फुर्ती घेवपाक आनी इन्स्पिरेशन तांचे जे विचार आहा ते ज्या तरेन राज्य चलयताले ते इन्स्पिरेशन घेवन आमी लोकांची सेवा करपाक आमकां देवानी तेणी ताकद दिवची तेणी बरे विचार आमच्या मनांत हाडचे हेच्या खातीर आमी आयज दर वर्सा तांचे बर्थ एनिवर्सरीचेर येवन आशिर्वाद घेतात इतल्याच खातीर की तेणी जे कितें घडयलें ते सामान्य मनीस घडूं शकना आनी तांचे विचार आनी तांचे वेगवेगळे ते जेन्ना उलयता आनी जेन्ना तुमी गॅलरींतल्यान वचून पळयता पळयता की जे कितें तेणी घडयलें गोंया खातीर तेंचे जे कितें इच्छा आशिल्ली खुबशे गोश्टी तेणी केले जे तेची इच्छा आशिल्ली जे कितें करपाक जाय म्हाका दिसता आमी सगळे ते पूर्ण करपाक आमचो प्रयत्न आसतलो आनी तांचो आशिर्वाद गोंयचे जनतेर आनी आमचो आमचेर सदांचो बरी आमकां विचार दिवचे आनी तांचे जे कामां जी आशिल्ली जे पूर्ण करपाची उरलेली ती कामां फुडें व्हरपाक आमी सगळ्यांनी प्रयत्न आमी निश्चीत करतले आनी बऱ्यापैकी सरकार फुडें व्हरपाचो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसतलो.